जवळजवळ या पुलाची उभारणी 1981 केली आणि त्यावेळेचो क्रूज कॉन्ट्रॅक्टर आणि 81 नंतर या पुलाची जी डॅमेज जावपाक सुरवात म्हणल्यार कितें जवळजवळ 10-15 वर्स ती पड चल्ली. त्याच्यानंतर हळूहळू ती डॅमेज जायत गेली. जवळजवळ 5 पूल आसा आणि आज पर्यंत सगळे लोकांची डिमांड आसलो की बेगीतली बेगीन रिपेर जावची आणि इतली डेंजर आसली पूल तर सामको पडपाक परिस्थिती. गेल्या त्या पावसाक जी दुर्दश जाली ही सगळ्या लोकांनी पळयल्ली आसा आणि ज्या वेळाचेर आमी मागणी केली गांवच्या लोकांनी त्यावेळी माननीय सभापतीन वेळ काडनासतना आवर्जून म्हणटा तशें सगळे पडीची शक्ती लावन आज ह्या कामाक सुरवात जाता आणि काम बरे भशेन जावं अशें हांव देवा कडेन मागणी करता आणि फुडले जी मनोगत व्यक्त करपाक ते हांव माननीय सभापतीक विनंती करता. नमस्कार. आयज आमचे ह्या पुलाचें काम सुरवात करपा खातीर आमचे हांगा खास आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे सभापती डॉक्टर रमेश तोडकर सर तशेंच आमचे काणकोणचे भारतीय जनता पार्टीचे अध्यक्ष आसा आमचो प्रभाकर गांवकर तशेंच आमचे सगळे पंचायतचे आमचे वांगडी तशेंच आमचे सगळे कार्यकर्ते आनीक आमचो रस्त्याचो जेई सर आसा हांव परत एक फावटी आमच्या गांवच्या वतीन स्वागत करता. आनी आयज आमचे ह्या पुलाचे खूब डिमांड आसलो लोकांचो की अशें एक गेल्या वर्सा आमचो एक पूल खसलो लोकांक त्रास जातालो पूण आयज आमच्या सराच्या प्रयत्नान हें आयज काम 3-4 पुलांचें काम स्टार्ट जातलें आयजान आनी अशेंच देवा कडेन मागता आमच्या मल्लिकार्जुना कडेन की सराच्या हातीन आमची अशीं बरीचशीं कामां जायत रावची अशें म्हण आनी सराक बरें आरोग्य मेळचें देव बरें. आज आमी खोतिगांव वाठारांतले जे 4-5 कलवट आशिल्ले ती दुरुस्ती करपाच्या निमित्तान ताची सुरवात करपाच्या निमित्तान आमी जमले आसा. हांगा व्यासपीठ हांगा उपस्थित आसा स्थानीक सरपंच बायवृंदा आद्य सरपंच आनंदू तशेंच मंडळाचे अध्यक्ष प्रभाकर तशेंच आमचे महेश भाव आसा तशेंच आमचे दिवाकर भाव आसात बाकीचे सगळे पंच आनी हांगचे ग्रामस्थ. दिसा ज्यो कांय गजाली अत्यंत म्हत्वाच्यो आसा ल्हान गजाली आसतात ताजेर सगळ्यांचें लक्ष आसा म्हजें लक्ष आसा आनी ग्रामपंचायतीचे सगळे पंच सरपंच हांचेंय लक्ष आसा आनी त्यामुळे ह्या सगळ्या ब्रिजाची रिपेर जावचो सगळ्यांची एक मागणी गेली कितलीशींच वर्सां आशिल्ली आनी ती आज तशें प्रत्यक्षाक पुराय जाता आनी तें काम सुरू जाता आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ल्हान काम आसून सुद्दां पूर्ण पर्यंत जाणीवपूर्वक सगळ्यांनी केल्लें आसा. म्हाका दिसता खोतिगांव वाठारांत सुद्दां विचार केल्लो जाय ताका की फुडल्या कांय दिसां भितर आमी आवडीच्या रस्त्याचे रितसर जे आसा न्ही आमी उद्घाटन करपाचें आनी त्याच प्रमाणांतल्यान एक अत्यंत म्हत्वाकांक्षी म्हणजे ते आवडी जो रोड आसा तो पुराय करपाक शकले ना आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आसाच. दुसरे म्हत्वाचे म्हणटा ते केरी संदर्भांतलो इलेक्ट्रिकल जे अंडरग्रावंड करपाचें आसा ते त्या संदर्भांत विशय आसा न्ही तो आमी सोपस्कार पूर्ण केल्ले आसा आनी तो लागीं फुडल्या 5-10 दिसां भितर तो अंतीम सोपस्कार पूर्ण जावन ते प्रत्यक्षात काम सुरू जातलें. त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमकां खूब गांभीर्यपूर्वक आमी काम केल्लें आसा. म्हाका दिसता सगळ्यांत मोठो विशय म्हणटा तो आमचो गेल्ली कितलींशींच वर्सां नडके रस्तो आनी ब्रीज हे दोन अत्यंत शेवटचे म्हणटा विशय म्हणजे मागीर ते जर जाले आसत जाल्यार न्ही आनी खंयचेच उरचें ना. लागीं लागीं ताजोय म्हणजे वन खात्याचे आनी बाकी सगळ्यांचे प्रोसेस आसा न्ही ते अंतीम टप्प्यार येयल्ले आसा आनी ते जाले आसत जर जायत न्ही जरी ह्या वर्साक सुरू जालें ना जाल्यार फुडल्या वर्साक त्या गजालीक सुरवात जातल्यो. त्यामुळे खोतिगांवचे पंच सरपंच खोतिगांवच्या सगळ्या लोकां संदर्भात एक मेसेज वचपाक जाय की आमकां ह्या वाठाराच्या संदर्भात विचार करता आसतना डेव्हलपमेंटा बरोबर अत्यंत म्हत्वाचें म्हणटा तें
की बारीक बारीकश्यो गजाली म्हणजे आज दोंगरार वचपाची आमचे सगळ्यांचे म्हणजे मूळ जे दोंगरार आसा म्हणजे सण समारंभ बाकीचे शिगमो बाकी सगळे ते करता आसतना म्हज्या देखून तो विशय आसा पूर्णपणे सगळ्या जी देवस्थानां आसा थंय आमकां रस्ते पावपाक जाय, थंय आमकां लायट पावपाक जाय, थंय आमकां की हिल स्टेशन आमकां डेवलप करपाक जाय जेणे करून जे आसा न्ही किंवा खोतिगांव येणारो मनीस न्ही पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान हांगचें खोतिगांवचें स्थान जें आसा न्ही खूब वेगळे दर्जाचेर व्हरपाक जाय आनी तें व्हरताले जाल्यार न्ही हिल स्टेशन जर डेवलप करपाक शकलें आनी थंय जर आमकां सगळें रावपाची वेवस्था आनी सगळ्या प्रकारचे म्हणजे ट्युरिजमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ज्यो सुखी सोयी जाय त्यो वयर आमकां डेवलप करपाक जाय आनी जेणे करून आज म्हाका दिसता सगळ्यांत मोठी एक म्हत्वाची स्टेप्स आमी केल्ली की हांगा की एग्रिकल्चराचें प्रोक्युरमेंट सेंटर जें आसा न्ही आमी सुरवात केल्ली म्हाका दिसता बरें आज म्हाका बरेच जाण म्हाका सांगतना आनंद जाता की दर वर्सा 5 लाख 6 लाखाचें उत्पन्न काडणारे शेतकार हांगा तयार जाले म्हणजे एक तर तांकां म्हणजे जो माल पिकयता ताका 100% आमकां सरकार घेता ही गॅरंटी आसता आमी हाडपाक सोदता एक तर आमी की अर्दफोंडार हांगा अर्दफोंडार न्ही आमचे बाटलाची जो आसा एक मोठो रिजर्व बांदून जो आसा एक 5 MLT उदक स्टोर करपाक सोदता आनी तें उदक परत एकदां लिफ्ट परत एकदां आमी गावणे डॅमाक हाडपाक सोदता आनी जेणे करून जे आसा न्ही उरिल्ल्या 2 म्हयन्याक सुद्दां आसा न्ही पिवपा खातीर सोडून दियात शेती खातीर सुद्दां उदक आमी दिवपाचें सुद्दां प्रयत्न करता गावण्याचें उदक ह्या सगळ्या विशया संदर्भांत खूब गांभीर्य आसा म्हणजे हांव सगळ्यांक मागता बारीक बारीक विशया संदर्भांत संवेदनशीलता ऑर्डर घालता आनी ती जर आमी म्हणजे ताजो फायदो जर आमी घेवपाक शकले जाल्यार खोतिगांव वाठारांतले लोक आसा की इन्फ्रास्ट्रक्चर दिलें पूण सुखी समाधानी 4 पयशे हातांत घालपाचे दृश्टिकोनांतल्यान अनेक उपक्रम करूं येता ते तुमी करचे आज तुमी सुरवात केल्ली आसा जस्ट म्हणजे शेती संदर्भांत जर म्हाका दिसता बऱ्याच जाणांनी 500 लाख रुपया घेवपाची तयारी दाखयल्ली आसा कश्ट करपाची तयारी दवरली आसा की तीच जर एक वेल प्लॅन आनी मेकॅनिकल फार्मींग आमी करपाक शकले जाल्यार म्हाका दिसता ती 5चे 10चेर वचूंक शकता आनी ते जर घरांक जर अशी आर्थीक सुबत्ता आयली जर जायत न्ही जाल्यार ते करुया जेणे करून एक मोठो म्हणजे आमकां एक 8 दीस लागतले सगळ्या लोकांक वचून कारण एक स्वप्न तें म्हणजे तें पुराय जाता त्या दृश्टिकोनांतल्यान सरपंच आनी कृष्णा दोगांय 2 पंच 3 लागता 3 जाणां मातशे सगळ्या जाणांनी मातशे जनजागृती करून जाता सगळे लोक ती पावतले अशा पेक्षा आनी जितलेच खोतिगांवचेच न्ही आमी काणकोण भागांतल्यान लोक थंय पावतले हाची काळजी आमी घेवपाची आवश्यकता आसा.